पणजी आमच्या गोंया खातीर आमी आहा कुठ्ठाळे न्यू ब्रिजाचेर आनी हें कन्स्ट्रक्शन जें जावन आसा हें अशोका आमची दिलीप बिल्डकॉनान केलां. आमी सदांच म्हणटा की एमवीआरान फुडलें काम बरें करूंक ना म्हूण बांबोळी टू पत्रादेवी. आतां हें उदीक जें सांठावलां न्हू, कितलें सांठावलें पळया, हे फ्लायओवराचेर हें उदीक आतां सांठावलां. कितें हेका आतां कोण रिस्पॉन्सिबल? आयज जी कामां केल्या न्हू एमवीआरान, दिलीप बिल्डकॉनान, थर्ड क्लास क्वॉलिटीची कामां केल्या आनी सरकार दोळे धांपून पळयता. तुमी पळोवंक शकता हे आतां आयज पावस मातसो पावस पडला आनी हे सगळें उदीक भरलां. हें पळय कितें हे टू व्हिलरवाल्यांक त्रास, हे टू व्हिलरवाल्यांक त्रास. बाबडे कोण टू व्हिलर कामाक वयतात न्हू, भिजोन ऑफिसान वयताले. आनी तुमी फक्त जे कन्सर्न जी डिपार्टमेंटां आहात न्हू, जेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो, दोळे धांपून वखदी पळया आनी आमचो आमच्या आमच्या घामा कश्टाचो मरे पयसो, जो टॅक्साचो पयसो आमी पे करतात तो फुकटचो खायात मेले न्हू. सत्ता भोगूंक पावनाका. कित्याक आयज हे तुमी आमकां जे डेव्हलपमेंट डेव्हलपमेंट दिलां न्हू, हें पळय हे निसणटान कळ्ळें तुका. हांव सदांच म्हणटा तुमी गोंयची वाट लायली, तुमच्या डेव्हलपमेंट आमच्या डेव्हलपमेंटान आमचें पर्यावरण काबार केलें आनी आयज सामान्य मनीस, टू व्हिलरवालो, मिडल क्लास लोक हें भोगता. कळ्ळें तुका? जाता जाल्यार मातशें करा म्हणून सांगा तेका. हें मरे आमकांच भोगचें पडटलें, कांय कामाचें ना तुमी. Nonsense governance.